मॅडम तुम्ही आज ओल्ड गोवा एक्सपोजिशनाक येयला तर हें तुमचें पयले पावटी एक्सपोजिशन तिसरे पावटी येयला ओके आनी एक्सपोजिशनाक वचोन मागीर तुमचें हें कितें एक्सपिरियन्स कितें आहा सद्याक बरें लागलें आमकां आनी पयल्याचे परे आतां बरें आसा बरें जालें त्या दळा चड मस्त लोक मस्त थकले आमी आतां बरें जालें आमकां फ्री जालें हय फ्री जालें आनी कूड आनी पळोवंक बरी मेळ्ळी आमकां बरें वेळ दिलो तांणी पळोवंक हय तुमी हुंयच्यान येयला मॅडम आमी मंगळूरतावन येयला मंगळूरतान आनी ह्या पयलीं येयल्या म्हणलेलें तुमी 2 पावटी तर केन्नाचे हुंयचे हाका ते 2014 फर्स्ट आयल्या बसार आयल्या नेक्स्ट आयल्या हेजेरच आयल्या ट्रेनीर आतांय ट्रेनीरच आयल्या ओके तिनी 2 पाटी ट्रेनीर 1 पाटी बसार आयल्या तुम्ही खंयच्या इयरान येयला ते आमकां सांगू शकता आमची एरिया वर्सां खंयच्या वर्सा येयलेली पयले 10 वर्सां पयले 10 वर्सां ताचे पयले एक 10 वर्सां पयले ही कूड ओपन जाल्या टायमार 3 पाटी आयल्या पूण आतां तेन्ना आनी आतां तुमकां डिफरन्स कितें दिसता आतां बरें आसा बरें अरेंजमेंट बरें आसा बाय अरेंजमेंटांनी बरें आसा बरें फ्री दिसता त्या दाळाची कशें हें आसलें लोकांनी तर बरें फ्री जालें बरें जालें आमकां पळोवंक आनी तुमची फॅमिली येयला सगळी हय सगळी फॅमिली म्हजे धूव घोव म्हजो बायस आनी म्हजो एक शेजारी आनी म्हजी भयणी आनी परत सगळे आमी ट्रॅव्हल कशें जालें तुमी आमी ट्रेनीर आयले मॅडम तुम्ही इतक्या फावट हांगासर येयला 4 फावट एक्सपोजिशनाक आनी जेन्ना तुमी भितूर सरले ह्या फावटी 18th एक्सपोजिशनाक भितूर सरतकूच तुम्ही गोंयच्या साहेबाक पळयतकूच तुमकां कशें दिसलें आनी भितूर अरेंजमेंट कसो आहा भितर आसा बरें आसा अरेंजमेंट वचूंक आनी लायन आनी सगळें बरें फ्री सोडलें आमकां पळोवंक आनी बरें सोडलें कांय हें करूं ना तुमचें नांव कितें मॅडम म्हजें नांव प्रेमिळा नजरेत तेन्ना तुमी हांगासर रावला बा हां 1 पाटी रावला फर्स्ट आयल्या टायमार 1 रात रावल्या आमी दुसऱ्या दिसा गेल्या त्याच्या नंतर येयला आमी त्याच दीस गेल्या आज आतां आनी 1 रात रावून येता रोखडी वयतली तुमी आतां हांगासर आयला कितें इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार तुमी व्हॉलंटियरा वांगडा बा उलयला आसतले ते व्हॉलंटियर हांगासर ते व्हॉलंटियर तुमकां सारके कोऑपरेट करता बऱ्या भशेन केलें बरें केलें आमकां जेवणाक खंय वचचें म्हणलें अमके कडेन थंय वचा अमके कडेन वचा थंय जेवण करा वॉशरूम आनी सगळें आसा थंय म्हण सांगलें ताणें ताच्या नंतर थंय जातर आमी पोरणे इगर्जे गेले थंय सगळ्यांनी पळयलें थंय आमकां बरें पळोवंक सोडलें ताणें ताच्या नंतर मिसाक गेले मीस भेटयलें ताच्या नंतर आमी लायनीक रावले मॅडम तुम्ही एक्सपोजिशन 4 अटेंड केला एवरी 10 इयर्सान तुम्ही 4 फावट येयला तो तुमकां इतको बावड सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर कित्याक लागून आमकां एक बावडत आमचे हें न्ही समर्थ आमी म्हण तशें एक बावडत्यान आयल्या थँक्यू सो मच